सर आता गोविंद गावडेचो विशय हा पळय तुमकां आयज मेळ्ळें ते कितें कितें चर्चा जाली कितें विशय ते काय ना ज्या 25 तारखेक जो विशय जालो त्या दिसा हांवूय गोंयांत नाशिल्लो तो थेट आवाज जालो म्हणटकीर ताजी बाजू आयकुपाक जाय ताजी बाजू हांवें आयकून घेतली आनी मेळ्ळो तांकां मेळूच नाशिल्लो त्या दिसा एक्चुली फोन केल्लो हांवें मेळपाक जाय म्हणून तांचे मानिल्ले तेय नाशिल्ले हांवूय नाशिल्लो आनी तांकां कितें सांगपाचें तें सगळें सांगलें आनी जो कितें तांची बाजू आसा आनी पक्षाची बाजू आसा त्या संदर्भात जो कितें रिपोर्ट आसा अहवाल आसा श्रेष्ठी कडेन पर्यंत पावतलो पूण आतां जो स्टेटमेंट केला पळय कितें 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 सांगलां ताणें कित्या खातीर केलें कितें तो जो ताणें सांगलें खंयच्या कॉन्टेक्स्टान आपूण थंय उलयलो आनी कितें कितें आसा तें आपली बाजू मांडली प्रत्येकाक लोकशाहीन अधिकार आसा प्रत्येकाक आपली बाजू मांडपाक पण त्याच बरोबर पक्ष जो आसा पक्षाच्या हातून आमी चलता ते पक्षाच्या नुसार आनी एक्शन घेता म्हटलें जो बेशिस्तपणान वागता एक्शन म्हळ्यार जी बाजू आसा ती बाजू आयकपाक जाय आनी ताजे नंतर जो कितें आसा ती बाजू सगळी बाजू एकठांय करून ते धाडूंक जाय धाडपाचें कारण म्हटल्यार कितें की पयली गजाल म्हटल्यार हांगा आमची कमिटी जावना त्याच्या नंतर आमची कमिटी जाता की आमचे कमिटीत तें बसूंक जाय म्हणटकीर वयर धाडचें पडटा कारण केंद्रान ज्या दिसा अध्यक्ष जातलो घटने प्रमाणे त्या दिसा तो ह्या कमिटीक नवी आमची कमिटी आसा ताका त्या दृश्टींतल्यान मान्यता दितकीर ती एक्टीव जाता तो पर्यंत आतां म्हाका कितें आसा तो डिसिजन जो आसा ताजेर डिसिजन म्हण किंवा ताजेर त्या संदर्भातले म्हणणें कितें आसा तें म्हणणें तें पावोवपाक जाय तुमचे पार्टी अशी डिसिप्लिनरी एक्शन रोखडीच घेता डिसिप्लिनरी एक्शन घेतात न्ही पण आता ह्या फावटी स्लो जाल्या कितें कितें प्रॉब्लेम अशें कांय गजाली करपाच्यो उरल्यात न्ही म्हणजे कशें आसा की अध्यक्ष जालो की अध्यक्ष म्हटले बरोबर जाल्यार सुद्दां अध्यक्ष सुद्दां एक जर कावन्सील ऑफ हें न्ही सगळ्यांचे एकठांय म्हणजे म्हजे एक्झिक्युटीव कावन्सील आसतले म्हणजे उलोवपाचे मेळपाचे कोर कमिटी आसा ह्यो सगळ्या गजाली कडेन तांचे कडेन पळप आसता आनी ते सगळे कडेन उलोवन ते काय जी संघटना ओपोज करता पळय तेजे की दबावान तुमी मातशें स्लो डावन जाल्यार अशें बीन कांय ना अजिबात ना पक्ष हो पक्ष 1951 जनसंघटे पासून 6 एप्रिल 1980 भारतीय जनता पार्टी आतां पर्यंत चलत व्हडलो आसा पक्ष आपल्या घटनेनुसार आपल्या कार्यपद्धतीनुसारच चलता तातूंत भितर कांयच येना अशें फुडें जावचें न्ही म्हणून तुमी डायरेक्शन्स दिल्यार तुमच्या त्या हातून सगळ्या दृश्टींतल्यान ताका सांगिल्लें आसा जी गजाल ती घडली ती बरोबर न्ही आनी पक्षाच्या हातून न्ही आनी पक्षाच्या संदर्भांतल्यान जो कितें ताजें म्हणणें आनी बाकीचें आसा सर तुमकां दिसना की हे जे व्हडले एलिगेशन तेणें करप्शनाचे चार्जीस घालप आनी मंत्री आसतना सो एक तुमकां पार्टेक कांयच इन्क्वायरी करची अशी दिसना हेजेर म्हणून तर करप्शन आपयला न्ही म्हणून तर ताका आपयला म्हणून तर आपुणूच ते सगळें विचारप जालें बाजूय आयकपाची जाली खंयच्या उलयलो कित्याक उलयलो कितें आसा तें तुमी हे चर्चेचेर मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग जाली तुमची हांव मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या संदर्भांतल्या टॅलिफोनीक उलयल्लो आसा पण तशें आतां उदोळ सांगला पळय न्ही आमच्या हातून कोर कमिटी आनी वेवस्थीतपणे सगळे विशय थंय मांडून थंयच्यान मागीर ते वेवस्थीत कोर कमिटीन थोडे लोक नाराज आसात आमच्या हातूंतल्यान जो डिसिजन जाता तो डिसिजन आसता त्या भितर कोण एकल्यान वेगळें उलयलें की कोणें एकल्यान फॉर उलयलें अशें आसना इट इज अ कलेक्टीव डिसिजनाचे बद्दल भायर उलोवप आसना आनी इतको मोठो ताणें स्टेटमेंट केलो आनी तितून तुमी सुद्दां रिएक्शन दिलें पण लास्टाक त्या मिडियान खंय तरी हें केलां आनी कशा कशें घातलो म्हणून पत्रकार जो आसा पत्रकार हे लोकशाहीचो चवथो खांबो काही कडेन कदाचित शब्दाचे अर्थ घेवपाचे वेगळे वेगळे आसा कदाचित जावंक येता कारण वेगवेगळे हातूंत पण आयज तर्कश्राव्य आनी सगळे दोनी आसा न्ही व्हिडियोज आसा सगळें आसा तुमकां दिसता की मिडिया वॉज रॉंग मिडिया आपलें काम करता पक्ष आपलें काम करीत आसा आनी सरकार आपलें काम करता प्रत्येकाची आपापल्या कामाची पद्दत आसा त्या पद्दतीनुसार ते वता लोकशाहीन प्रत्येका कडल्या हातून भितर वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आयाम आसात म्हजो एक वेगळो हें आसा स्टायल ऑफ हें वर्किंग न्ही स्टायल ऑफ गोईंग थ्रू म्हणजे ओगीच हांवूय बीन गजे उखल्ली जीब आनी कित्याक कितें हांव करपी म्हणटकीर त्या हातूंत भितर आनी एक गजाल ते संघटनेन जेन्ना फाटीं 2 दीस पयलीं मिटींग घेतली ते मिटींगेंत तेणें म्हटलें की प्रमोद सावंताक सीएम सुद्दां करपी फाटल्यान गोविंद गावडेचो हात आसा म्हणून सो अशें कितें
कोणे म्हटलें ते मिटिंगेक तेणी म्हटलां कोणे थंय कितें उलयलो तो म्हाका लागना कारण ते भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिशियल मेंबरांचे म्हणणे न्ही ती मिटींग आशिल्ली थंय कोण कित्याक एक संदर्भान कितेंय जर सुद्दां स्टेटमेंट कोणें जर केलो आसतलो व्यक्तिगत स्वरुपान आसतलो कितें ताचे आपापल्या हातून आसतलो तो म्हज्या पार्टीचो बांदील न्ही हांव ताका शोकॉज नोटीस धाडून उलोवपाक तो कोण जो कोण उलयलो तो सोकॉल्ड तूं कोण कोणाची म्हणटा तो म्हणजे ताका हांव तो प्रायमरी मेंबरय ना समजा तो आमचो एक्टिव्ह मेंबर ना किंवा तो आमचो म्हणजे प्रायमरी मेंबर एक्टिव्ह मेंबर सभासदच ना आणि तो भायर उलयता ताका हांव कांयच करूंक शकना तशें ते लोक बीजेपीच्या अगेन्स्ट काम करतले हेचो दबाव बी आसा शक्यता ते सगळेच शिक्षीत आसात आतां तांकां समजता खंयची पार्टी कोण कोणाक न्याय दितलो ते आतां पर्यंत समाजा खातीर जर समजा हे इतले पर्यंत जर न्याय कोणें जर दिल्लो आसा तर भारतीय जनता पार्टीक ती 2005 जेन्ना आमचें सरकार गेलें ते 2012 पर्यंत तांकां आंदोलनाच करची पडली न्ही रस्त्यार येवचे पडले केदें व्हडलें बलिदानी दिल्ली आसा तांची सो आपल्या हक्का खातीर कोण तरी केन्ना तरी झगडटा तांकां न्याय दिवपाक जाय ते भारतीय जनता पार्टीन दिलो सो ह्या प्रकरणाची ह्याची सुद्धा जाण आसा म्हणजे तांच्यांनी भारतीय काँग्रेसचें सरकार पळयलें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार पळयलें मागीर परत काँग्रेसचें सरकार पळयलें आनी खरें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार पळयलें आतां आनी आज हो ह्या देशान भितर उच्च पदाकडे पर्यंत सगळ्या हातूंतल्या भितर सर्वसमावेश सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी अशें राजकारण जर करीत आसा भारतीय जनता पार्टी करता सो भारतीय जनता पार्टीन न्याय दिल्ले आसा नाल्यार हाजे पयलींचे आमी 75 वर्सां जालीं म्हणटा देशाक स्वतंत्र जावन जाल्यार ही फाटली 11 वर्सां काड आनी मायनस 60 वर्सां कितें केलें तें तांच्यांनी सांगपाचें काँग्रेसीन तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर